आज सकाळी आम्ही एक ड्रग्साची केस केल्ली आमकां ते क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एक मनीस लिफी सबस्टन्सीस ग्रीन कलर लिफी सबस्टन्सीस सस्पेक्टेड टू बी गांजा हो घेवन येयल्लो आहा थंय. आमी ती वॉच दवरली आनी ताका रेड केलो. त्याच्या पॉजिशनांतल्यान 3 किलो 680 ग्राम गांजा मेळ्ळो आमकां. तेजी किंमत आहा 3,68,000. हें रेस जाल्यार नियर जर्मन बेकरी ओरेम काणकोणा. सद्या तो मनीस म्हणटा तो तामिळनाडूचो कालीचरण कृष्णन नांव तेजें. पाम ट्रीज रिसॉर्ट पाटण्या तो सद्या रावतालो काणकोणा. परमनंट तेजें करूर तामिळनाडू. एज तेजी 35 वर्सां 35 इयर्स ऑफ एज. ना हांगा तो येयल्लो म्हणटकीर तो येयलो म्हणटकीर आमकां तशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी. त्याच रोखडेच आमी रेड केलें. सद्या इंट्रोगेशन चालू आसा आमी काडटले कोर्टाक मागीर सांजचे व्हरतले ताका प्रोड्यूस करतले आनी रिमांड मागतले पुलीस कस्टडी. ना तो थंय तामिळनाडूच्यान हांगा येयला काणकोणा पाटण्यार काल सकाळीं येयलो. आतापर्यंतची तुमी ह्या सिजनांतली हांव आतां जॉयन जाल्लें ही म्हजी फर्स्ट रेड आनी सगळ्यांत व्हडली रेड ही. काणकोणा म्हाका दिसता हेच्या व्हडली पयली रेड केलो ना 3 किलो वयर. दीस इज द बिगेस्ट रेड आनी आय थिंक म्हाका दिसता वी आर 5th केस दीस इज फॉर द इयर. NDPSची म्हणटा ती 5वी केस. दीस इज ओनली रिस्पेक्ट टू काणकोणा पुलीस स्टेशन.